बऱ्यांतलो बरो ह्युमन रिसोर्स करपा खातीर आमी वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो राज्यांत केल्या म्हणजे आमी जशें म्हणटा की ITI अपग्रेडेशना पासून NIT एस्टाब्लिशमेंट अशा पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी गोंयांत करपाक शकले. मागीर नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स कॉलेज आसतलें, इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ आसतलें किंवा नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट आसतलें, पोलार इन्स्टिट्यूट आसतलें, अशी विविध नॅशनल लेव्हलाची इन्स्टिट्यूशनां ही गेल्या 7 वर्साच्या कार्यकाळात आमी गोंयांत पळयता. स्वताची एग्रीकल्चर कॉलेज आसतली किंवा आमची स्वताची वेटरनरी कॉलेज ह्या वर्सासान जी सुरवात करता ही म्हज्या समेस्त गोंयकार फ्युचरिस्टीक जनरेशना खातीर ही आमी करपाक शकले. हे खरें म्हणजे गोंयचें व्हिजन आसा. फुडल्या 50 वर्सां खातीर आमचो गोंयचो तरणाटो कशा पद्दतीन डेव्हलपमेंट करचो हाज्या खातीर हे डेव्हलप केल्लें इतक्या मोठ्या प्रमाणात हे आमकां पॉसिबल जालें. ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात फक्त आनी फक्त मोदीजीच्या आशिर्वादान हे शक्य जालें. अदरवायज गोंय सारकेल्या बारीकशा राज्याक हे करप खंयसरूच पॉसिबल नाशिल्लें. आनी हे सगळें सांबाळटा आसतना आमी पळयता की गोंय आमी जशें म्हणटा की सांबाळूनय दवरपा खातीर फुडल्या पिळये खातीर ह्या तरेचे वेगवेगळे म्हणजे बायोडायवर्सिटी किंवा कन्झर्वेशन हे करपाचें काम हे आमच्या सातत्यात सरकार करीत आसा.